तोणयामेळ ह्या आमच्या एपिसोडाचो दुसरो भाग आनी तातूंत आमी लोकसभा इलेक्शन डिक्लेअर जातकीर ज्यो पळय कितें घडणुको घडटात जे कितें वेगवेगळी चर्चा जाता वेगवेगळे जे पळय वारें व्हांवता ताचे संदर्भात चर्चा करतात. दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय हे आमचे दोन मतदारसंघ आनी दोन मतदारसंघ जरी आसले तरी चर्निंग खूब जाता. विशेषतः दक्षिण गोंयचो उमेदवार काँग्रेसीय जाहीर करपाक शकले ना आनी BJP कित्याक करना हाजे बद्दल लोकांच्या मनात दुबाव आसा. सतत सस्पेन्स वाडत आसा आनी ह्या परिस्थिती भितर परत एक म्हत्वाचो फॅक्टर सतत चर्चेक येता दक्षिण गोंयांत. तो आसा दक्षिण गोंयांतलो मायनॉरिटी इन्फ्लुयन्स कमी जायत चल्ला. कमी जाल्ल्यान थंय हिंदू मेजॉरिटी समाजांतलो कॅन्डिडेट घालप काय कितें हो असो चर्चा. आनी ह्या चर्चेच्या अनुशंगान कांय वेगळे ताजे पैलू हे चर्चेच्या मुखार येत आसात आनी त्याच विशयाचेर आज आमी खरें म्हळ्यार चर्चा करतात. आमचे मदीं आसा फादर विक्टर फेरांव. फादर विक्टर फेरांव हो फक्त चर्चीन भितर सेरमांव सांगपी फादर न्ही, तो एक विचारवंत, तो एक साहित्यीक. ताजी कितलींशीं पुस्तकां बरयल्यात. देशा भायर वचून ताणें PhD घेतल्या आनी देशांतल्या जगा मुखावेल्या वेगवेगळ्या प्रश्नांची तो चर्चा करता. फादर तुमकां आमचे कार्यावळीन आमी येवकार दितात आनी आमचे मदीं आसा नीरज नायक, आमचे फिचर एडिटर. फादर, हांवें तुमकां सांगलें तशें की इलेक्शन डिक्लेअर जालां आनी आमचे कडेन फकत 2 सीटां आसात. पण 2 सीट आसले तरी इतली सामके वेगवेगळे चर्निंग जाल्ला, वेगवेगळे मुद्दे वयर येतात. सो डिक्लेअर जातकीर तुज्या मनान कितें विचार आयले हें म्हाका जाय. डिक्लेअर जातच पयले म्हज्या मनान विचार येयलो. पयलो विचार कित्याक हे आमचे पॉलिटिकल पार्टीज आर नॉट इंटरेस्टेड ऑर डिसइंटरेस्टेड इन दीस रेस बिकॉज दे हॅव नॉट एट डिसायडेड हू इज द कॅन्डिडेट. करेक्ट. आनी हें चिंता म्हाका दिसलें आर दे टेकिंग अस फॉर ग्रांटेड. एक्झॅक्टली. आमचोच सुमार कोत्ता आमच्या गोंयकारांचो अदी करून सावथ गोवा वीच हॅज बीन अ टर्निंग पॉयंट फॉर थ्रूआउट द हिस्ट्री ऑफ. हांव तशें म्हणटा सावथ गोवा किंवा साश्टी आनी गोंयचो फ्युचर डिसायड केल्लो. गोंय जें पळय आज उरलां ताचें अस्तित्व आनी ताचो कलर हें सगळें दिलां साश्टीन. तरी तुमी साश्टी आनी सावथ गोवा अक्षरशः नगण्यशें करून दवरलां. अशें कित्याक अशें म्हाका तो एक पयलो प्रश्न मनान येयलो. दुसरें गोडेक म्हाका दिसोंक लागलें अरे तांच्यान चिंतया मातशें. ते युनायटेड ना काय, दे कॅनॉट मेक देअर मायंड हू कुड रिप्रेझेंट फॉर काँग्रेस, हू कुड रिप्रेझेंट फॉर BJP. बिटवीन देमसेल्फ दे आर फायटींग. अशें कितें जालां काय सारकें हे दोनूय मनान घुसपल्या. सारकें. नरेश तुका कितें दिसता रे? हे हायकमांड कल्चर म्हणजे पळय कितें आयलां इतले फाटले वर्सां आनी खास करून आतां जी ट्रेंड आयला नॅशनल पार्टींचो. एका टायमाचेर गोंयचे राजकारणी नॅशनल पार्टींनी हळू करून आतां एक नॅशनल पार्टीज आतां हाजे फुडें उरपाच्यो हातूंत तो पावना. आनी हो हायकमांड कल्चर हांगा उरतलो, नो डावट अबावट इट. सो हें सगळें वयल्यान हांगा थोपपाचें. सगळीं डिसिजन दिल्ली जाता. फक्त कॅन्डिडेटाचेच न्ही, गोंयच्या फ्युचराची डिसिजन्स सगळीं दिल्ली जाता. सो हांगा आमी स्टेटहूड आमी झगडून घेतिल्ली. कित्या खातीर घेतिल्ली? आमकां ऑटोनॉमी जाय म्हणून घेतिल्ली. आतां ऑटोनॉमी खंय उरली? आमी कडेन आमची ऑटोनॉमी परत तांकां दिल्ली काडून दिल्या आनी एवरीथींग डिसायडेड बाय दिल्ली. सो वेर इज अवर ऑटोनॉमी? आनी फादर हें जें पळय कितें तो म्हणटा ऑटोनॉमीचे इशू की प्रत्येक आमकां भारतीय संघराज्यान भितर प्रत्येकाक आपआपले लिडरशीप, आपआपले इश्यूज, आपआपले देशा आपआपले प्रश्न कशे सोडवप हाजें एक स्वातंत्र्य आशिल्लें. तें ऑटोनॉमी आमी सोडून दिलां. आय एग्री. अशेंच कितें जालें. वी हॅव बिकम अ कॉलनी ऑफ दिल्ली. सॉरी टू से. नो दिस हॅज बीन इशू. एक तेंपार आमी पुर्तुगेजाचे कॉलनी आहले आनी आतां वी एंडेड अप आर वी गेटिंग यूज टू कॉलनायझेशन. करेक्ट. आमी गोंयकारांक आदीं आमी उठले पुर्तुगेजांक धांवडायले आनी आतां आमचें सरकार म्हणटा पुर्तुगेजान वायट केलें म्हणून. पूण आतां तुमी दिल्लीवाल्यांक कित्याक आमचेर सोडटात? इकॉनॉमी, डेव्हलपमेंट is for whom? How to be developed? Goa, how to be? We have to develop our state. It's decided in Delhi. How many airports you want? What type of tourists you want? What type of economy? सगळे प्रोजेक्ट्स सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडून हांगा अक्षरशः करता. 1,000 कोटीचो प्रोजेक्ट, 10,000 कोटीचो प्रोजेक्ट, फक्त व्हडले फिगर सांगता. दुसरो पूल आले कितलेशे कोटी. कोणा खातीर? गोंयकारां खातीर. दॅट वी हॅव टू क्वेश्चन नाव टू होम इट इज. पूण हें आतां आमी टाळपाक शकतात. हें आतां जालें आनी आमचे रिजनल पार्टी म्हणून आशिल्ल्यो. रिजनल पार्टी कितें आसतल्यो आतां सावथाक विशेषतः महाराष्ट्रांत सुद्दां पळय रिजनल पार्टी खूब स्ट्रॉंग आहा. सावथाक आमचे कडेन कितले स्ट्रॉंग आनी त्यो आपले कल्चर, आपलें अस्तित्व हाजो सामको घटमूट आवाज मोठ्यान
आपल्याला उंच ताळो करून उलयतात. पूण गोंयान भितर हे तर ल्हान आसून सुद्दां आमचें सोंपलें कशें? आमचे गोंयांत ल्हान आसा खरें, पूण आमी खरें एकवटान आसपाक गरज आहा. तेन्ना की आमी हें करतले हांव म्हणजे रिजनल फोर्सीस स्ट्रॉंग जातले. एक्झॅक्टली. आमचे मदें चडशे रिजनल फोर्सीस हॅव गॉन वीक. पण फादर हें म्हाका दीस इज अ नायस टॉपीक टू डिस्कस विथ यू की आमचो पळय युनायटेड गोवन्स पार्टी आशिल्ली, काय बरी पार्टी आशिल्ली. ती पार्टी सोंपली बिकॉज ऑफ एका घराण्याची पार्टी जावन पडली. कळ्ळें? सिकेरान आपल्याला फॅमिली टायप करून ते दवरलें आनी फॅमिली टायप जेन्ना जाता तशें बांदोडकारान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी केली. ती तिचें अस्तित्व जवळ सोंपता. पूण त्या पार्टीक वाडोवप, त्या पार्टी ती पार्टी तुका दिसना उरपा जाय आशिल्ली गोंयांत? म्हाका दिसताली ती आसली जाल्यार गोडेक आमचे विचार, आमचे अत्रेक, आर विशीस, आर एक्सपेक्टेशन्स could be brought in front in the legislature and even in the parliament. पण सद्याक आमकां we have just become a corridor for some people to do their business. Good point. We are like museumized in a tourism area. अरे आमी म्युझियम पीसीस गोंयकार मरे पळोवपाक. We are not hosts. Exactly. We are not involved in hosting these tourists as guests. Correct. We are museum pieces. सारकें. गोंयकार म्हणलो सोदून तो गोंयकार हांव अशें करून दाखोवपाक पडटलो ट्युरिस्ट. सारकें. असले दीस गोवन कल्चर म्हणून आमकां खंय तरी शोकेस करचें पडटलें हाचे फुडें. ना पूण म्हाका एक सांग, आमचे वाय देन आवर रिजनल पॉलिटिकल पार्टीज फेल्ड? रिजनल आमचे भितर तर ही सेंटिमेंट आहा. विशेषतः म्हाका सावथ गोवा साश्टीन भितर ती सेंटिमेंट दिसताली. हालीं मेरेन आमच्यो ग्रामसभा बोवाळ मारताल्यो, आमचे बारीक बारीक जमनी विकनाका म्हूण लोक सांगताले. विशेषतः चर्च इन्स्टिट्यूशन व्हेरी पावरफुली गोंयचो इश्यू मुखार हाडटाली. आमचें गोंय सांबाळपाक जाय, आमचे जमनी सांबाळपाक जाय, आमचें उदक, आमची भाटां, आमची रानां सांबाळात, इतलो सामको केवाट्यान सांगताली. पूण हो आवाज मागीर पॉलिटिक्सान भितर कित्याक येना? म्हाकाय तें सांगपाक अवघड दिसता. इट इज नॉट इजी. इट इज अ कॉम्प्लेक्स इश्यू जे मनीस पॉलिटिक्सांक पावता. इट हॅज बीन ऑलवेज सेड पॉलिटिक्स इज इन्वॉल्व डर्टिंग आर हँड्स. माकियावेली म्हणटा पॉलिटिक्स इज अ डर्टी गेम अँड इट रिक्वायर्स डर्टिंग आर हँड्स. म्हणटच अशें जाता म्हणटच जे कोण आमचे मनीस म्हणून येतात बरे मनान पर्यान गेले तांकां कशें तरी दुसरे फोर्सीस आहा ते तांकां एक तर न्यूट्रलायज करतात किंवा एक तर भ्रश्ट करता. सो दीस इज हाव इट इज गोईंग ऑन. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना काँग्रेस म्हूण आयलें आमकां दिसलें त्या काळार आमी डेव्हलप जावपाक जाय आनी काँग्रेस आमकां करतले म्हूण डेव्हलप. पूण एक सांग म्हाका, सुरवातेक जी काँग्रेस आयली न्ही, इट वॉज लायक ए रिजनल पार्टी ओनली. द स्पेशलिटी ऑर द डिफरन्स बिटवीन नॅशनल पार्टीज विज काँग्रेस वॉज काँग्रेस तेन्ना पयली गोंयांत आशिल्ली. इट वॉज लायक ए बिकॉज तातूंत सगळो युजी फोर्सीस आयले, एमजी फोर्सीस आयले. एमजी फोर्सांतले रवी नायक तो ग्रूप आयलो, युजीतले बाबू नायक आयलो, बाकीचे सगळे जे पळय विल्फ्रेड डिसोजा आयलो. सो सगळे रिजनल फोर्स गेले आनी ताणें ते कॅप्चर केले पार्टी. सो तेन्ना ती एक रिजनल फोर्स म्हणून आशिल्ली गोंयांत. तेन्ना आतांचें इट इज चेंज्ड. कित्याक म्हणटा हांव बिकॉज देर इज अ कायंड ऑफ कॉर्पोरेटायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स. हय, पॉलिटिक्स आयज कंट्रोल पार्टीज करिना. सारकें. पॉलिसीज ऑफ द पार्टी वॉट वी कॉल डेव्हलपमेंट, करेक्ट, इट इज डिसायडेड बाय क्रोनी कॅपिटलिस्ट एक्झॅक्टली, हू सीट आउटसायड. एक्झॅक्टली. दुसरो इश्यू कितें आसा, आमचे कडेन असो स्टॅचराचो असो लिडरच जालो ना जो अख्खे स्टेटी कडेन पळयतलो स्टेट्समॅन असो टायपाचो लिडर रिजनल पार्टी भितर कोणूच ना जो सगळे अख्खी गोंय एकठांय हाडपाक शकता. असो कोण आसा आमचे कडेन? कोण ना. आनी दुसरें कितें जालां, दुसरें आमचें लिडरशीप फेल्ड. तुजो दुसरो पॉयंट दवर, हांव येतलोच. पूण म्हाका वेदर अवर रिजनल पार्टी लिडरशीप फेल्ड, सगळ्यांक वचोन दिसलें बीजेपीन, फायदो करून दिसलो आनी रिजनल पार्टी सोडले, बीजेपीन गेले. Maybe, but I would not rather say it has failed because we still have time to recover and It's an ongoing process. Get the lost ground back. Correct. The regional force आमच्या हातान आहा. सारकें. आनी आमीच ते उत्पन्न करूंक जाय लिडर्स न्हू. सारकें. द वे वी आर, आमी आसा तशे आमचे लिडर. आमी करप. पूण एक सांग म्हाका, आज सारको हांव आतां टॉपिकाचेर येता. कॅथलीक
जो पळय कितें आमचो मतदार आसा ते आतां रिजनल पार्टीच्या लिडरशिपीचेर विश्वास दवरूंक तयार ना. कॅथलीक मतदार आदी आसलो, आरजीक कितलो सपोर्ट केलो. ना हांव तें म्हणटा युजीची लिडरशिपीक दिलो, आरजीक दिलो, गोवा फॉरवर्डाक दिलो, आपाक दिलो, आपाक दिलो. आपाक पूण आरजीचे तुजें कॅल्क्युलेशन कितें? आरजी म्हाका लास्ट टायम तें पळयल्यार हय दे प्लेड स्पॉयलर्स. एक्झॅक्टली म्हाका तशें दिसलें. बरोबर. आनी म्हाका कोण मेळोंक गेले तांकांय देखून हांवें सांगलें करेक्ट this time you don't get into this एक्झॅक्टली election Exactly. because you have to recover this lost ground. You have lost credibility. तूं आयलो आनी इतले वोट तुवें घेतले आनी नाका आसलो मनीस येयलो. करेक्ट बाय डिफॉल्ट तो आयलो. करेक्ट आमकां लोकांक कोणाक नाका आसलो तो आयलो करेक्ट बिकॉज आवर वोट्स गॉट स्प्लीट. पूण म्हाका एक सांग फादर, तशें जाल्यार ह्या वेळार कॅथलीक विशेषतः मायनॉरिटीज सारके सादूर जावन वोटींग करतले. सी आज कितें ऑप्शन कितें आसा आतां सद्या कॅथलिकांक फुडें? वॉट आर द ऑप्शन्स? you ask me. I mean, I don't see Catholic vote as one strong monolithic force. See, I am really surprised and sometimes appreciative at the same time questioning how a Hindu monolithic force vote becomes one when it comes to BJP. Correct. So, No, this is yesterday we recent. discussed like No, but this is a very recent phenomenon. Why they act like that? Because in the recent times, Catholics or minorities were decisively voting as one. No, but there is also there is See, that is the reason. That is the reaction. But you have to take. No, there is a large chunk of population even amongst Hindus. They don't like BJP. They vote against BJP. There is So there are it could secular be. It people. could be. I accept. I mean, I'm thinking that way because it is normal that Catholic vote splits. Correct. If you go by history, Yes. go check, you'll find Catholic voting for other than Congress, let us say. Correct. It is not one. You cannot say that it is frozen to one party. Correct. Correct. It is not like that. Correct. And that is the reason it is explored, no? AAP will explore there. Exactly. RG will fly its kite there. You are right. एक आपले कोत्तले. So because Catholics are free thinking, they are not constrained by Correct. पूण by एक a सांग particular पूण ideology. एक सांग कॅथलीक हे काँग्रेसीक वाजेल्यात अशें म्हणून येता. बिकॉज पळय ताणें वोट दिल्लें काँग्रेसीक ते सगळे गेले आज BJPन गेल्ले आहात. फकत 3 कॅथलीक काँग्रेसचे MLA उरले. होय पूण बाकी सगळे- हे सगळे गेले ते सगळे कॅथलिकांनी तांकां वोट केले अशें ना रे. दे हॅव मस्ट हॅव बीन वोटेड बाय ऑल्सो अदर्स. Correct. एट द सेम टायम वॉट आय वॉज थिंकिंग कॅथलिक्स आर अ बिट hurt. See, it is a pain that when I vote for you, you just You ditch me and go. you just don't consider My opinion. our view, our kind of ideological leaning, Yes. nothing. Why would the Just- Catholics? Everybody actually should get hurt. The behavior of the boy, the way they are depicted. Every citizen and every voter will get hurt. Actually, it is stabbing into democracy. Sir, So democracy itself is broken and killed or murdered in front of us. It is a stealing of people's mandate. Okay. So BJP is stealing the mandate of the people. That means you are destroying democracy. We cannot accept such kind of politics. Correct. Such kind of and call it democracy. Okay. So that is constitutional morality, democratic morality. आमच्या present BJP लागीं ना. Okay. That is what pains us. अरे तुम्ही डेमोक्रेसी म्हणटा and you don't have democratic morality. You don't live that morality. सारकें. सो ह्या इलेक्शन क्रुशियल इलेक्शन अशें मायनॉरिटीज मानता. मानता. Only thing what happened, we are little bit confused. कित्याक फुडें येना काय म्हणून. Even Congress doesn't come. Correct. So what is what? Are you already Congress is into BJP ताच्या हातान हात घालून आसा. सारकें.
सारकें पण म्हाका म्हजो आनी एक क्रुशियल तुका हांव क्वेश्चन विचारता तेशें सावथ गोवा काँग्रेस कॅन्डिडेट फ्रॉम द मेजॉरिटी कम्युनिटी आसतो काय मायनॉरिटी कम्युनिटी आसतो कारण हांव तुका हें विचारपाचें कारण कितें आसा की हालीं तेंपार एक डिस्कशन चल्लां की सावथ गोवा पयलीं पळय कॅथलीक मेजॉरिटी एक चंक वोटींग जावन एक कॅथलीक उमेदवाराक हाडटाले आनी ताका लागून काँग्रेस सतत एक कॅथलीक उमेदवार दिताली ते म्हणटात की आतां मायनॉरिटी वोट्स उणे जावन सावथ गोवा मेजॉरिटी वोट्स वाडल्या सो वाय टू गीव ए कॅथलीक म्हणजे तांचें मत कितें वाय टू गिव दॅट मिन्स कॅथलीक वील नॉट वीन कॅथलीक कॅन्डिडेट घाल्यार तो जिखपाची शक्यता उणी आसा उणी आहा हय if that is the case for this year Yeah. or this time, I may accept. But see, the democratic morality I am talking about, Yes. where we talk about even our constitutional morality, does not treat minority as disposable. You can just Correct. dispose them of. Now let us be only Hindus and put Hindus as leaders and forget all this. You can't dispose of. Exactly. This is not moral. तुका आतां देशान भितर मायनॉरिटीज मुस्लीम संख्या कमी आहा म्हणून मुस्लिमांक तिकेटच दिनाकात अशे तरेची व्यू पॉयंट घेवंकूच शकना न्ही आणि स्पेशली काँग्रेस सारखे पार्टीन स्वता सेक्युलर म्हणटा ते जर अशे जर मेजॉरिटी मायनॉरिटी करपाक लागले मागीर काँग्रेसी भितर बीजेपी फरक कितें उरला मागीर एक्झॅक्टली सो काँग्रेस शूड गिव टिकेट टू मायनॉरिटी एक्चुअली इफ दे फील दे आर सेक्युलर तुका हो व्यू पॉयंट पडटा Oy, पडटा. I think even there cannot be non-secular party. Constitutional morality demands that there should not be a non-secular Exactly. party. Every party. There cannot be a communal party. And yet, brazenly people like BJP and some others maybe Correct. are communal. Correct. They are against the morality of our own constitution. Plus, democratic morality would mean even if, Congress is secular or non-secular, let us grant, democratic morality would require that they care for the minorities. Yes. And they cannot just think that, you can dispose minorities of and stay with the majority. That is not India. That is not also our constitution. That is not, that cannot be representation. Correct. So that is where, our forefathers who formed our nation, who looked after our building of our constitution, did not even consider this as a way. But unfortunately, majoritarianism has become the way Someday. and normalized and accepted by everybody Someday. without any moral question. एक्झॅक्टली सो म्हाका एक सांग जर हो क्वेश्चन हांव म्हज्या कांय फ्रेंडाकय विचारता क्लियोपाताकय हांवें विचारिल्लो जर काँग्रेसीन हिंदू कॅन्डिडेट दिलो सावथ गोवा जाल्यार वॉट वील बी द रिएक्शन ऑफ कॅथलिक्स ते भायर येतले वोटिंगाक काय म्हणटले बसया No, Catholics will come. Okay. See, Congress presenting a candidate is one issue we need to fight for our space. Correct. But there is a bigger fight at our hands. And the bigger fight is find our space in India. When we are thrown out more and more on the margins by a kind of majoritarian politics, तेन्ना आमच्या हातान आनी उरलां कितें आमी जे पातयतालो तो काँग्रेसूय तोच उरताला जाल्यार यू हॅव टू ह्या वेळार फायट फॉर युअर कॅन्डिडेचर ऑर युअर कॅथलीक कॅन्डिडेचर ऑर फायट फॉर युअर लायफ सो दॅट इज अ सर्वायवल इश्यू एंड वेन इट कम्स टू सर्वायवल वी कॅनॉट चूज सारकें whether they put Hindus or they put Catholics, that should not be our fight. Our fight is bigger than this fight. बरं आनी एक इशू हो इशू आयलो पूण कॅथलीक लोकांक गोंयच्या सावथ गोवांत विशेषता वीच आर द मेन इश्यूज वीच हॅज टू बी फोकस्ड इन दीस इलेक्शन See, Catholic लोकांक सावथ गोवा जायते इश्यूज आहाय हय आमी एक तो कोल इशू आसाच सो of course Goa is getting more and more becoming Delhi colony that आम म्हणला ओ कोल कोणाक आमकां कितें दिता कोल आमकां गोडेक आमच्या बरे भलायकी इट्स अ कॉरिडॉर फॉर somebody to make wealth out of our resources. Goa is not just
आमकां हिंगा डिस्पोजेबल केल्या रे वेदर यू आर हिंदू ऑर हुएवर यू आर अ गोवन यू आर डिस्पोज्ड ऑफ तुका आनी ती नदी नाका तुका आनी ती इवन इफ यू गो टू अ बीच यू डोंट गेट पीपल हू आर सेलिंग गोवन स्टॉप्ड गोइंग टू बीचेस बिकॉज ते थिंगा पळय कितें कल्ला एक मनीस वखदा गोंयकार थंय मेळपाचो ना काम करपी मेळपाना कल्लोळ पळय चल्ला बिझनेसमॅन मेळना ना थंय पळय चुकीन मेळत सो सी वी आर एक्चुअली डिस्प्लेस्ड एक्झॅक्टली So by this so-called development is putting us behind and going ahead. आमकां फाटीं धरून फुडें वता तो कसलो डेव्हलपमेंट सामकें सो आनी आमचोच सरकार करता व्हेरी नायस पॉयंट सो वी कॅनॉट एलाव अ डेव्हलपमेंट विदाउट द गोवन सामकें दीस इज गोवा सायड बरोबर सुइसायड म्हणून आयकलें तुवें आतां गोवा सायड वी आर आउट टू किल आवर सेल्फ सामकें बरोबर आनी आमी तांकां कित्याक एम्पावर करूं बरोबर बरोबर So for that reason, South Goa is part of Goa. We also think integrally. We don't just think for ourselves. सामकें So amka, if you have looked at our history, we have always been integral. आमचा कोंकणी इश्यू आमी थिंगा आयले आमचे गोंय मजराचो इश्यू आमी सगळे थिंगा उबे सो गोंयच्या अस्तित्वाचे जेन्ना जेन्ना प्रश्न आयले तेन्ना तुमी आयले दोगूय जाणांनी हातान हात घालून मुखार सरले आनी गोंय वाचोवपाक दोगूय जाणांनी कमिटमेंट घेतलो So South Goa cannot think for itself alone. सारकें South Goa always vibrate with the whole of Goa. सारकें That doesn't mean North Goa doesn't. हांव फकत आमच्या अनुभवान उलयलां इतिहासान उलयलां आनीक हें म्हणून आतां तुवें म्हाका प्रश्न केलो सावथ गोवाचे प्रश्न आमकां सावथ गोवाचेच प्रश्न लागून आमकां आजचे गोंयचे प्रश्न लागता सारकें सारकें म्हणून तर न्ही मोपा एअरपोर्टाचो इश्यू येता तेन्ना सावथ गोवा उलयता नॉर्थ गोवान क्रिश्चन आसा न्ही लार्ज पॉप्युलेशन आसा लार्ज बार्देस म्हाका फादर सांग की चर्च ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर जनजागृती करता सद्याक तशी बारीकसाणीन करिना कोण करना आतां कितें जाता पीपल देमसेल्फ आर एड्युकेटेड टुडे आवर ओन ले पीपल आर मच नॉलेजेबल आनीक जायते जाण इफ यू लूक एट इट रस्त्यार कोण येता हय कसले इव्हेंट जावं कसले प्रोटेस्ट जावं यू विल फायंड मोर क्रिस्टियन्स देर सामकें because they are leadership very is Hindu. conscious. Leadership is Hindu, but one who is following the leader, you can see many Catholics. इवन म्हादय इश्यू फॉर दॅट मॅटर एक्चुअली डायरेक्टर लागना पूण तरी आसतना म्हादय इश्यूचे सुद्दां मिटिंगेक पूण मॅक्झिमम क्रिश्चन पॉप्युलेशन सामकें खरें We feel naturally oriented towards justice, towards peace, towards सामकें Goa. So हे आमगे लोक नॅचरली येता सारकें तो प्रश्न लागना आमकां तो आमकां लागना न्हू सामकें पूण एक गजाल म्हाका तें हें कित्याक जाता कारण म्हाका दिसता कांय प्रिस्ट चर्चीचे कांय पाद्री हे स्वता ते सारके एनलायटन जाल्ले गोंयच्या इश्यूचेर खुबशे जाण हांव पळयतां स्वता मिटींग घेतात उलयतात लोकां मुखार येतात लोकां मुखार प्रश्न मांडटात आनीक बरयतात आनीक भायर सामके व्हेरी एग्रेसिवली उलयतात तशें आहा इट इज सी बोथ ways. It is not just the priests alone who are doing. There are people who are also educated. Because amche third generation educated people in Goa. So we are already, able to think little better. And ami kon padri maje sarke kone kite sangle. Then you get people to come together for a cause. So, it is time that it is not just the church should be in the leadership. Correct. Today, the thinking is not the church as priests or leaders. Yes. It is the lay people who have to. They start that way. Because amche mon right from the top is to let the leadership be in the front from the lay people and we support them from behind. म्हणजे हे जॉब तांचे जाता. प्रायमरीली तांचे. बरोबर ना पूण हें आतां हांव परत आमचे प्रोग्राम सोंपयता आसतना परत तुका तोच क्वेश्चन करता ही जी पळय लिडरशीप आसा जी सेक्युलर लिडरशीप जी गोंयचे बद्दल एक ताका खूब उमाळे आसतलो अशी लिडरशीप आनी जी सामकी प्रामाणीक सिन्सियर लिडरशीप हे तीन मुद्दे आशिल्ले लिडरशीप आमकां रिजनल पार्टीन भितर कित्याक दिसना आनी ती मुखार येवपा जाल्यार आमी कितें करपाक जाय सी रिजनल पार्टींक भितर येवपाक सी आमी सद्याक ज्यो रिजनल पार्टी आयल्यो त्यो दे केम विथ good intentions.
फक्त म्हाका आरजीची आयडियोलॉजी एज अ रिजनल पार्टी लुक्स क्लोज टू अ रायट विंग पार्टी which is a hate of a non-Goenka. Nice point. So I don't like that type of regionalism personally. This is my personal. I have nothing to do with RG. They have their freedom. पण म्हजे भितर चिंतप की तुज्या मदें आनी बीजेची बी मदें कितें फरक आहा. सारकें. These are creating hate. Hate. One is creating against one religion, the other one is creating hate against non-Goan. Non-Goans. So we are. I don't subscribe to such kind. Regional should be regionalistic. सारकें. म्हणजे कितें we have to embrace India while we are also fighting for Goa. सारकें. We cannot be inward looking party doing politics for ourselves and forgetting Indians. No, that is not even Christian, nor Indian, nor Goan. In my way of looking at. Good, very So, nice. आमचे धडे आमचे गोंयचेर आसपाकूच जाय सारकें. पूण आमी धडे भारताचे पयस धरूंक जायना. सारकें. सो ईच बँक व्हडली जावंक जाय न्हू. सारकें. वी कॅनॉट मेक इट स्मॉल. व्हेरी गुड. सो कार्यावळ हांव सोंपयतां निरज आनी फादर विक्टर फेरांव. तुमी एक आमकां एनलायटनींग अशें बरे तरेन सांगलें की इलेक्शना मुखार वता आसतना आमचे मुखार कितें उद्दिश्ट आसपा जाय. हें उद्दिश्ट एक राष्ट्रीय उद्दिश्ट जायच पूण आमकां गोंय साल्वार करपाचें उद्दिश्ट फकत एसेंब्ली इलेक्शना वेळार येता अशें न्ही. तें येता दर इलेक्शनाक. दर ग्रामसभेन ते आक्रांतन करता, दर अस्तित्व मनशाचें ना जाता तेन्ना करता, भायल्या लोकांची संख्या वाडटना येता, टुरिजम आर्थीक पॉलिसी ठरतना येता. सो आमकां सादूर दर पावंड्यार रावचें पडटलें. मतदान करतना जालेंच पूण कॅन्डिडेट सिलेक्ट करतना लोकां कडेन उलयतना जागृती करतना आनी राजकीय कॉन्शियसनेस पयलें कितें फक्त आसा. बीजेपीचेर काँग्रेसीचेर कितें डिपेंड जाता काय म्हणटा वाय कांट वी पुट अप अ पिपल्स कॅन्डिडेट. व्हेरी नायस. सो ह्या तुज्या उतरांनी हांव आमची कार्यावळ सोंपयतां. फादर तुमी आमचे कार्यावळीन आयले, तुमी बरें सुंदर तरेन जापो दिला, सुंदर विचार मांडले. तुमचो हांव उपकारी आसा. थँक्यू. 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 पळयत रावात गोमंतक TV.